जेजू मोगाळो कितलो मोवार इस्तामसो आमचे संगीत दिसरात रावता आमकां सांबाळ चलयता संपूर्ण करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांचो दैवीक मोगासो मागाळ हेर कोणासा संपूर्ण मोगतलो तासो सांगात आमकां दिता वांचो दैवीक मोगासो काकुताची केदिवोर्ती मोतीचो दर्योतो वेळची कतम्या पडून आपल्या रक्तान न्हाणयता बापाक दिता तांकां ओपसून कुर्बेशेल्यान हेटयता आपल्याच रक्तांत तांकां खावून तांचे चेतयतो एक जाता बापाक दिता तांकां ओपसून कुर्बेशेल्यान मेटयता आपल्याच रक्तांत तांकां खावून तांचे थंयतो एक जाता मोविस्ता जेजू सोम्या ससार्थावन मोकतेल्या मानतां सायबा तुजो उपकार सर्पण करता नमस्कार जा तूं आमचो इश्टा ससनाम जिणी जातोस काबारी निर्मी आमी भोगूंक तुका रूपप्रभागी सरगारी जा तूं आमचो इश्टा ससनाम जिणी जातोस काबारी निर्मी आमी भोगूंक तुका रूपप्रभागी सरगारी पवित्र सक्रमेंतांत उंड्याच्या रुपार हजर आसच्या जेजू तुका आमी आराधन करता सगळ्या प्रितुमेच्या रसनारा आनी दनया आमी तुका नमस्कार करता मोगाच्या भंडारा आमी तुका अर्गां दिता मोगळा जेजू हो थोडो वेळ तुजे सशीन करसूंक तुवें आमकां आपोवणें दिल्ल्याक
आमी तुका आराधन करता. आमची काळजां आमी उक्तें करया. साक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेवया. हो जेजू आमकां राखोवन आसा. ताणें आमकां आपोवणें दिलां. ह्या घडये थोडो वेळ ताजे सशीन करसूं. साक्रामेंतांतल्या जेजू कितलीं अर्गां तुका दिल्यार पावनान सोमया. कित्याक तूं जावन आसाय मोगाळ, तूं जावन आसाय दयाळ, तूं जावन आसाय मोगाचें भंडार. मोगाळा जेजू आमच्या काळजांत तूं ये सोमया. आमच्या कुटुंबांत तूं ये सोमया. आमच्या काळजांत तूं वस्ती कर सोमया. नितळ आनी निर्मळ काळीज आमचे थंय रस सोमया. मोगाळा जेजू तुज्या हामोलीक राखतान आमकां दोन तूं नितळ कर सोमया ह्या घडये. मोगाळा जेजू आमी आमकांच तुज्या हातांत समर्पून दिता सोमया. मोगाळा जेजू आमचो भावार्थ तीर कर सोमया. वय सोमया तुवें म्हळाय. इजायाक प्रवेदेच्या ग्रंथांत अशें बरयलां. जेजू म्हणटा, भिये नाका, हांव तुजे सांगाता आसां. गाबार नाका, हांव जावन आसां तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां म्हणटा. तो असो म्हणटा आमकां. ताच्या उजव्या हातान ताणें आमकां उखलून धरलां. केदें व्हरतें बाग आमचें. भावांनो भयणीनो, आमी ताका अर्गां दिया. आमी ताची स्तुती करया. काळजां मनान ताका वंदिया. गावया आमी गीत आतां आराधन करया. आराधन करता आमी आराधन करता. आत्म्यान आनी सत्यान तुका आराधन करता. आराधन करता आमी आराधन करता. आत्म्यान आनी सत्यान तुका आराधन करता. आराधन करता आमी आराधन करता. आत्म्यान जेजू तुका आराधन करता. आराधन करता आमी आराधन करता. आत्म्यान राया जेजू तुका आराधन करता. आराधन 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 तुका आराधन करता सोमया. आमी आमकांच समर्पून तुका आराधन करता सोमया. वय सोमया तुवें दिल्ल्या सर बेसांवां खातीर आमी तुका अर्गां दिता सोमया. सोमया आमचो विश्वास तूं दृढ कर सोमया. आमच्या सांगाता तूं राव सोमया. आमचें समर्पण तूं ओपून घे सोमया म्हण आमी परतता. आज आमी विश्वासा आराधन करता. आमकांच तुका समर्पण आराधन करता. आज आमी विश्वासान आराधन करता. आमकांच तुका समर्पण आराधन करता. आराधन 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 आराधन. वय देव तरी मनशां रुपी तूं संवसाराक आयलोय सोमया. आमकां आमच्या पातकांत आमी कोंडांच्या लोळोन आसतना तुवें आमकां तुजो मोग केलोय सोमया. त्या कुर्सार तुवें मरोन तुज्या रागात आमचे खातीर व्हरोन आमकां तुवें पातकांतलें राखलें सोमया. मोगळा जेजू वय सोमया अपरमी तुजो मोग सोमया. आमी पातकी तरी तुवें आमकां बक्षिलें सोमया. देवस्तरी मनशा रुपी संसारी आयलो. पत्कां कोंडांत लोळोन आसता मोहन सो केलो. देवस्तरी मनशा रुपी संसारी आयलो.
कुरूस घेवन तूं कालवार पर्वत पर्यंत चलोवन गेलोय सोम्या. आमच्या पातकांची जडाय तुवें त्या कुर्सा मुखांत ववयले सोम्या. तुजे हर एक तेंबो रागा तुवें आमचे खातीर आमच्या पातक्यां खातीर सोम्या तुवें वरायलें सोम्या. सुकोन गेल्ल्या शेळयांक आमकां तुवें वेंगेन घेतलें सोम्या. Turiskeun ragat paran patkan plidole Sukon gelya sa shelyang dengyan tegetle Turiskeun ragat paran patkan plidole Sukon gelya sa shelyang dengyan tegetle Aradan, aradan Aradan, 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 aradan. Alleluia, alleluia, kita nigabyam. Alleluia, gawon, gawon, aradan karyam. Alleluia, alleluia, kita nigabyam. Alleluia, gawon, gawon, aradan karyam. Aradan, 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 aradan. मोगळा भवानी आनी भयणीनो, आज आमचो नियाळ जावन आसा. जेजू गरजेवंतांक पावता. जीजस द प्रोवायडर. जेजू आनी मरी सदांच दुसऱ्यां खातीर दुसऱ्यांच्या गरजांक ती सदांच पावतलीं. तांचें जिवीत जावन आसलें हेरांच्या गरजांक पावचें. जेजून आनी मरयेन आपणा खातीर आपणा विशीं आपणाच्या गरजे विशीं तांणी चिंतलें बारी अप्रूप. कोण गरजेंत आसात तांच्या गरजांक ती पावतात. मोरयेच्या सेंटिमेंटाचें एक गडीत आमी नियाळया. मोरी एलिझाबेथेक भेट दिता. मोरिस्त फुडलोच गर्भेस्त तरी एलिझाबेथेक भेट करूंक वेता आनी ती चिंता एलिझाबेथचो हुस्को तिका चड आसलो. ती चिंता ह्या घडये हांवें एलिझाबेथेची भेट करून तिका म्हज्या कुमकेचो पाठिंबो दिजय म्हणून मोरी एलिझाबेथेक वेता. थंय ती भेट केल्ली नासता एक न्हय, दोन न्हय, 3 दीस न्हय, 3 म्हयने ती एलिझाबेथे वटू रावन तिजो कुमकेचो हात ती एलिझाबेथेक दिता. मोगळाच्या भावांनी भयणीनो, पळया मरयेचो हुस्को. तिणें तिजे विशयेन कंत करूं ना. बागार तिणें कंत केली एलिझाबेथेची. तिणें संपूर्ण तरान 3 म्हयने थंय रावून तिजी सेवा एलिझाबेथेक दिली. उपरांत 3 म्हयन्यांनी ती पाटी येता. जेजू हेंच शिकलो. मरयेतावन हें शिकलो. मरयेन केल्ली सेवा पळोवन जेजू कितें करता? जेजूय ताच्या जिवितान हेरांक कुमो करता. ताच्या जिवितान तो आजापां करता अशें मन दर्सून वेता. चिंत्या आनी एक गडीत आमी उडा सकाळया. काना शहरांतलें. काना शहराच्या लग्ना मटवान जेजू आनी मरी गेलीं. थंयसर तीं वळ्यां सांगाता बसोन आसतात. मोरी कितें चिंता? ह्या लग्न मटवान आपणाची गरज आसा काय? ती तशें चिंतून लग्न मटवान भितर वेता आनी त्या दाळा तिका कळोवन येता थंयसर वायन उणो पडला म्हणून. मरयेक कंत जाता. कित्याक ती चिंता वायन उणो पडिल्ल्या वरवीं त्या घरच्या येजमानेचो मान चलता म्हणून मरी कंत करता. आनी ती भितर वचून पळयतना सक्कडी विजमज जाता. आतां कितें करचें ह्या घडये ह्या येदे व्हडल्या काजारी लग्नान बेसान वायन ना तर मर्याद येता म्हण चिंतून मरी कितें म्हणटा? पुता
वायन ना पुता वायन उणो पडला म्हणटा. जेजू आवयचें मोन समजता. कितलो अपुरबायचो पूत पळया. जेजू आवयचें मोन समजता जाल्यार ताका आवयचें मोन समजून तो कितें करता, आवयच्या उल्याक तो पाळो दिता. जाल्यार जेजूक आपणाचो वेळ लागीं पावना म्हूण कळीत जाल्यार तो चिंता करता त्या घडये आनी त्या उदकाचेर आशिर्वाद घालता. कितें जाता भावांनो आनी भयणीनो, तें उदक आसलें वायन जाता. उदक आसलें वायन जावन हर एका आयिल्ल्या ववळ्यांक लग्न म्हटवाच्या हर एकल्याचें काजार दादोशी जाता. मरी जेजून हें आजाप आपणें वर्तें नांव काण घेवचे खातीर करूना. जेजूक नांव नाका आसलें. जेजून बगार हें आजाप केलें हेरांक गरजेक पावच्या खातीर. जेजू त्या वेळा मोरयेचें उतार आयकून आपल्या आवयक मानवून जेजून कितें केलें, आजाप घडलें आनी हर एका उरल्यांच्या त्या काजारी माटवांत आसल्यांच्या गरजेक जेजू पावलो. दुसऱ्यांक देवाचो मोग कळा जाय म्हणल्या खातीर जेजून हें आजाप केलें. आनी पळया केदें व्हडलें आजाप हें जाता आसतना तर हर एकल्यांक देवाची वळख कळटा. हें आजाप पळोवन जेजू आजाप करूंक शकता म्हणून तांचो बरवसो इसडटा. तर आमी कितें करया, कितलेशीं आजापां आज जेजून आमच्या जिवितांत घडल्यान. हांव म्हजेंच एक उदाहरण दितां. 10 वर्सां भुरगीनांतल्या म्हाका बरवशान मागल्या जेजून 10 वर्सांनी भुरगो दिलो. केदें व्हडलें आजाप भावांनो आनी भयणीनो. आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबान ल्हान या व्हड आजापां घडतेच आसात. पूण आमी कितें करता, आमी ती विसरता. जेजूक आमी अर्गां दिवंक आमी आमचो उडास विसरता. आमकां त्या घडये आमकां उपकार जाय गी त्या घडये आमी मागता, जेजू म्हाका हें दी, जेजू म्हाका तें दी. जेजू आमचें मागणें आयकता आनी जेजू आमकां दिता. पूण आमी उपकार बावडूंक जेजूक अर्गां दिवंक आमी विसरता. तर आमी कितें करया आतां ह्या घडये जेजून आमकां दिल्या सर आशिर्वादां खातीर. आमकां कुटुंबाक आशिर्वादान दिल्यान, आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादांनी भरलां जेजून. आमी करच्या सेवेन ताणें आमकां आशिर्वाद दिलां. आमकां ताणें बुकेन दवरूं ना, पोटभर न्हू जेवंक दिलां. आमी विसारलें सकट दिलां. आमकां पिडा आयिल्ल्या त्या दळ आमची पिडा गूण केल्या. तर आमी कितें करूंक जाय, जेजूक ह्या घडये साक्रामेंतांत आसो जेजू आमकां पळोवनच आसा. आमचें काळीज उक्तें आसा गी आमी अर्गां पाठोवंक आयल्या वय न्ही जायके आयल्या हांव जेजू. आमी आतां ह्या घडये अर्गां गीत गावया. अर्गां तुका सोम्या म्हणलें ह्या गिता द्वारी सोम्याक आमी अर्गां दिया.
भाशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया काळसान मुजा तुवे बेडार केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मुजा काळजान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मुजा काळजान दिन भाशी मन मोजे उपकार तुजो पावडूंक वाडला ओडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मुजा काळजान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मुजा काळजान वय सोम्या काळजावन थावन आमी तुका अर्गां दिली सोम्या मोगळा जेजू तुवें दिल्ल्या उपकारां खातीर कितलीं अर्गां दिल्यार पावनान सोम्या वय सोम्या वर्तें भाग तुवें आमकां दिलाय सोम्या आयचो दीस तुवें फोव केलाय तुका अर्गां दिवंक स्तुती करूंक आराधन करूंक सोम्या आनी तुवें घाल्लीं सर बेसांवां आमकां उडासाक हाडूंक सोम्या वय सोम्या आमी आतां एक घडीभर जेजून केल्लें आनी एक आजाप उडासा काडया जेजून आजापां केल्लो एकच एक उद्देश जावन आसा पेल्यांच्या गरजेक पावचो हांवें पेल्यांच्या गरजेक फावो जाय म्हणलो थोडें उदाहरण आमी घेवचीं तर जेजू शातापातीच्या साकराक गूण करता शातापाती जेजू सशीन वचोन म्हणटा सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवची गरज ना पूण तूं एक शब्द मात्र उसार म्हजो साकर बरो जातालो म्हणटा जेजू ताजो भावार्थ मेसवाता आनी म्हणटा वोस तुजो साकर बरो जातलो म्हणटा कितलो अर्थ भावार्थ ह्या शातापातीचो तर मातेवाच्या 21-22 म्हणटा जो तूं कितें भावार्थान मागताय तें तुमकां मेळटलें म्हणटा सोमी आमी कितलेशे फावटी भावार्थान मागता ना आमचो भावार्थ तडपटीन दंडळटा आमी आमकां मागल्लें मेळनातल्या त्या दळा आमी दुबावता आमच्या विश्वासाक हांव पातकी हांवें मागल्लें मेळटा गी म्हणलें सुबार फावटी चिंता पेता पूण आमचो जेजू कितें म्हणटा तुज्या पातकां हांव खंयचेच लेखाक धरिना म्हणटा तर कितलो मोवाळ तो कितलो बोगसणेचो देव आमकां आमची पातकां बोगसूंचो तर आमी कितें करूंक जाय आमचो भावार्थ आनी की आमी थीर करूंक जाय उदाहरण देवान म्हाका समाज सेवेक विंचून काडलां त्या वेळा थोडे फावटीन सेवेन कितें जाता एका पिडेस्ताच्या शास्त्र चिकित्सेक पयशांची गरज जाय त्या वेळा हांव कितें करूंक फावो हांव भावार्थान मागता जाल्यार म्हाका जाय आसल्याचे की चड देव फावो करता 6 वर्सांच्या म्हज्या सामाजीक सेवेंत हांवें कितें मागलां तें म्हाका देवान दिलां हर एकल्यांच्या सेवेक म्हाका कुमकेचो आदार दिवंक देवान फोव केलां कित्याक भावार्थान मागलें म्हाका मेळना म्हणलो बरोसो आसा आमचो भावार्थ जायजे थीर बरोसो देवा तें केदाळस आमी डावटींग फेथ आसूं नजो आमकां आमी मागतना बरोशान मागजे मागलें येदोलस मेळना म्हूण चिंतून मागाजे तेदळ देव कितें म्हणटा थोडे फावटी चिंत्या किर्तनांत देव अशें सांगता 34:7 ग्रेस्त दुबळे जातात आनी बुकेतात पूण सर्वेस्पराक सोदुल्ल्यांक कांयच उणें ना म्हणटा सोमी तर आमी कितें करूंक जाय सदांच आमी कितें तें मागता गी सर्वेस्परा कडेन आमी सोदूंक आसा विचारूंक आसा भुरगीं कशें डॅडी कडेन विचारतात गी आमी भुरग्यां बरीं जावंक आसा जेजू म्हणटा अनलेस यू हॅव अ चायल्ड लायक फेथ यू कॅनॉट गेट इट आमी डॅडी कडेन विचारूंक आसा विचारलें तो खंडीत आमकां दिता आमचो डॅडी आमकां ना म्हणना आमच्या भुरग्यांक केदाळाय ना म्हणना
तर आमी कितें करूंक आसा मागोवंक आसा चिंत्या भावान आनी भयणीन एक उदाहरण हांव सांगता जाल्लें घडीत हें हांवें पळयल्लें घडीत हें म्हज्या दोळ्या मुखार ग्रेस्त मनीस एका कोडयाळच्या शहरांत व्हडलो बिझनेसमॅन तो लाखपती न्ही तो कोट्याधिपती मर्सिडीज कारार भोंवतालो त्या दाळा ताका कितें ताका तो चिंततालो ग्रेस्त काय ती ताणेंच आपणायल्ली म्हणून तो देवाक विसरून पडलो देवान केल्लीं बरीं कामां ताका खंयचीच उडासाक येवनात सदां न्ही ती तो कितें चिंता आज ह्या म्हयन्यांत 1 करोडाचें बिझनेस येवच्या म्हयन्यांत 2 करोडाचें बिझनेस हे पयशे येतेत आसात पूण देवाची ताका विसर पडटा तांच्या कुटुंबांत कितें जाता मागणें ना जाता देवाचो उडास ना जाता देवाक ती अर्गां दिवंक विसरून पडटात देव दिता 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 कितलें दिता एक दीस कितें जाता 1000 लोक ताज्या फॅक्टरीन काम करता गल्फांत रातीक दुबयांत रिसेशन येता वो ग्रेस्त मनीस कितें करता 24 वरां भितर 1000 ताज्या कामागारांक गल्फांत सोड न्हू कोडयाळाक धांवन येता फाटीं तो चिंता गल्फांत उरात जाल्यार 1000 लोकांक ताका सांबाळ दिवंक जायना ताजेर केस करतात तो जैलांत येता त्या बियान तो कितें करता सक्कट ताजें घरदार पुरा सोडून ताज्या बायलेक काडून तो गांवांत येवन रावता मगळा भावांनी भयणीनो हे इतले कश्ट आयिल्ले त्या दळा जाल्यार तो चिंतिना हांव देवाक विसरलो म्हणून आनी की तो देवाक उलो मारिना चिंतिना तो चिंता आनी की हांवें हें परतून म्हणजे बिझनेस कशें फाटीं वयर हाडचें गी म्हणून साध्य आसा गी देवाची मजत ना तर देवाची आशिर्वाद आमकां ना तर आमी कितेंच करूंक शकना भावांनो आनी भयणीनो एक आमी उडासाक दवरया थ्रू क्रायस्ट आय कॅन डू एवरीथींग Christ who strengthens me, I can do everything to Christ. If I trust in Him, I will lack nothing. जेजू दराळमापान दिता केदाळ आमी जेजूक सांगाता घेवन आमी काम करतांगी आमचें एक मॅट आमी उजवें मॅट मुखार दवरतना दावें मॅट तो आमच्या सांगाता मुखार दवरता मगळा भावांनो आनी भयणीनो कितलो व्हरतो देव आमचो कितलो व्हरतो आनी कितलो मोगाळ देव आमचो आमी Though we are unfaithful, Christ is faithful, my brothers and sisters. He is always faithful. We might forget Him when we are blessed, but He doesn't forget us. He expects us to come back to Him, repent and return to Him. This is what we have to have. तो आमकां परतून केदाळ आमी पाटीं पडटा आनी म्हणटाव गी सोम्या सुकलो हांव सुकलो बोक्षी म्हाका म्हणटाना तो थंय तयार आसता आमकां ताज्या उक्त्या हातांनी पोटलून धरूंक कितलो तो मोग आमचो करता तर आमी कितें करूंक जाय आमी देवाक सदांच उलो मारूंक जाय हर एक उस्वास आमचो काडटना अर्गान जेजू तुका आज जर तर ह्या म्हज्या भितर म्हाका उस्वास आसा त्या देवा वरवीं म्हजें काळीज तर रावता जाल्यार म्हजें हें अंतरल्यांक मुग्धलें म्हणल्याक तर हर एक उस्वास बगार आमकां जेजूच्या कुरपे वरवीं आमकां हो उस्वास जेजूच्या आशिर्वादा वरवीं हांव हांगा रावंक फावो जेजूच्या बेसांवांनी हांव रावंक फावो हांव म्हज्या सक्तेन कितेंच करूंक शकना जेजूची सकत तर म्हाका आसा हांव हर एकी करूंक शकता हर एका कामान म्हाका जैत मेळटा हर एका कामान म्हाका जेजूचे आशिर्वाद आसा बरवशान हांव कितें मागता जेजू कितें म्हणटा बापाच्या नांवीन तुमी कितें मागतात गी तें तुमकां हांव दितलो म्हणटा तुवें बापाच्या नांवीं मागोवनाय देखून तें तुका मेळोवना म्हणटा सोमी तर आज आमी ह्या सक्रमेंतांतल्या जेजू मुखार आमी कितलेशे फावटी चुकोवन पडल्या वय आमी ताका अर्गां दिवना आमी तांणी गेल्लीं बेसांवां आमी वळखोवना आमी त्या बेसांवांक जेजू तुका अर्गां म्हणोवना वय जेजू आमचो भावार्थ स्थिर कर जेजू हर एका घडये तुका उलो मारूंक जेजू तूं आमकां शिकय जेजू ताजी आमी कृपा मागया ताजी हर एका जिणयेंत आमी जेजूची मजत मागया भावांनो आनी भयणीनो आज आमी समर्पण दिया आमची कुटुंबां सक्रमेंतांत आशिल्ल्या जेजूक आज कितें जाल्यान कुटुंबांनी फूट आयल्या कुटुंबां आज
घोवा बैलामध्ये समाधान असमाधान जालां. आज कितें जालां, मिडिया वॉट्सअप येवन आज घोव बैला मदलो संबंध पयस पयस जातेच आसा. भुरग्यांक आनी आवय बापायक संबंध ना जाला. भुरगीं आवय बापायक मान दिनान, मर्याद दिनान. आज आमची क्रिस्त कुटुंबांनी जेजूचें नांव समेती गोतना, थोड्या कुटुंबांनी जेजू कोण म्हणून गोतना. कित्याक ती चिंता सुशेगाद आसात, सक्कट बऱ्या तरान चलतले म्हणून. जेजू केदळ आमकां केदळ एक जाप दिता, केदळ आमकां एक वॉर्निंग दिता म्हणल्यार आमकां गोतना. आमचें मरण केदळ येता म्हणून आमकां गोतना. देखून आमी कितें जावंक आसा, सदांच तयार जावंक आसा. आमची कुटुंबां सदांच आमी ताका समर्पण दिवंक आसात. मोगळा भावांनी आनी भयणीनो, आमची कुटुंबां ताज्या हातांत समर्पण दिया. आज आमी मागया भावांनी आनी भयणीनो, प्रत्येक तरान आमी मागया आमच्या कथोलीक पवित्र सभे खातीर. मागण्याची गरज आसा आमच्या भाग्यवान पाप साहेबाक. मागया आमी प्रत्येक तरान आमच्या पाप साहेबा पासून, काकुळदारा बापा, आमच्या पापा साहेबाक फ्रांसिसाक बरी भलायकी दी. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान इगर्ज मतां चलोवन व्हरूंक ताका कृपा दी. सर वायटांतल्यान ताका राग सोम्या. ताणें हातीन घेतिल्ल्या योजनाचेर तुजें आशिर्वाद घाल सोम्या. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन ताका बर सोम्या. बळवंत कर सोम्या, ताका बळवंत कर सोम्या. देव सरसच्या पासांतल्यान ताका निवार सोम्या, वय सोम्या. तशेंच आमी आज मागता आमच्या सर कार्दिनलां पासत. आमी मागया आज आमच्या बी साहेबां पासत, याजकां पासत आनी तशेंच धर्म भयणी पासत. वय तांची जिणी जिवंक तांकां जेजू आनी तांणी हातीन घेतिल्लो बेस तांणी तिरासणेन सांबाळूंक तांकां आमी आज कृपा मागया. तांच्या एकसुरपणान जेजू तांकां सांगात दिवन दी म्हूण आमी मागया भावना आनी भयणीनो. तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा. आज आमी मागया जेजू आमकां मागण्याचें हातेर करून दी. आमच्या कुटुंबाच्या दराळ आशिर्वादां घालून दी म्हूण आमी मागया. तशेंच सर याजक आनी धर्म भयणीक तांच्या हाता खाल आसच्या शेळयांक सारक्या मार्गदर्शना खाल चलोवन व्हरूंक पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमी मागया. पवित्र आत्मो हर एकल्यांचेर देवान येवन दी. हर एका याजकांचेर, धर्म भयणींचेर, हर एकल्यांक देवान कोणें विंचून काडलां गी, कोणाचे हात ते लायलात गी, हर एकल्यांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी जेजू बरोवन दी म्हूण आमी मागया. अभिषेक पवित्र आत्म्या सो तांचेर आमी मागया. पिडेस्त याजकां खातीर आमी मागया. सबार धर्म भयण भयणी आज कॉवेंतांत पिडेंत आसात. तांकां कितें जाता, तांच्या आवय बापायक सांडून ती धर्म बेसकाण घेतात. आज ती तांच्या भितरल्या भितर ती पिडेन जावंक पुरो मेंटल डिप्रेशनान जावंक पुरो, तांकां भितरल्या खंयच्या दुखीनी जावंक पुरो, इनर हिलींग सक्कड मस्तू याजक भावांक जावंक पुरो, भयणींक जावंक पुरो, इन्नर वुंड्स आसात. आज आमच्यो तांच्यो सर दुखी वो सक्रामेंतांतलो जेजू तांकां आपडून दी. तांकां आज गूण करून दी. पवित्र आत्म्याचो अभिषेक तांचेर देवून येवन दी म्हूण आमी मागया. वय आसा आमी मागोंक आसा प्रत्येक तरान आमच्या क्रिस्तीक कुटुंबांनी जेजूचो सोमी म्हूण स्विकार करूंक. वय जेजूक प्रथम स्थान दिवंक आज आमी मागया. आमच्या कुटुंबांनी, क्रिस्तांव कुटुंबांनी आज तेर्स ना, मागणें रजार ना भावानो आनी भयणीनो. तर आमी मागोंक जाय. मोगळा जेजू आज तूं ह्या क्रिस्तीक कुटुंबांनी देवान ये सोम्या. क्रिस्तीक कुटुंबांक तुजी भेट दी सोम्या. वय सोम्या, क्रिस्तीक कुटुंबांक तुजी गरज आसा सोम्या. वय सोम्या, तुवेंच आज ह्या क्रिस्तीक कुटुंबांक तुवें राखून व्हरीचें सोम्या. वय तांकां पवित्रपणान जिवंक तांकां भाग दी म्हणून आमी मागया. मोगळा भावांनी आनी भयणीनो, काजारी जिवितान आज आमी चिंतचें जाल्यार विच्छेदन आनी डायवोर्स आजकाल चड जावनूच आसात. कित्या खातीर बोगसण्याचो स्पिरीट आज काजारी जिवितान ना जाला. Forgiveness is not there, my brothers and sisters, in the married life today. They are having ego. They are having pride today. Equal status. Husband wants to be equal as wife. She doesn't think that she got to respect her husband. Husband is the head of the house. Yes, brothers and sisters. Today we pray for all the married couples. Divorce everywhere. Marriages are not lasting more than 1 year. Why? The Satan is today playing an active role in families today to bring destruction. He wants to bring down today
all those who believe in Christ, those who are walking with Christ, those who are walking with shaky faith, He wants to destroy today. He wants to destroy. तर आज आमी मागोंक जाय प्रत्येक तरान ह्या काजारी जिवितान विच्छेदन केल्ल्या, करूंक चिंतल्या आनी विविध समस्यांक वळख जाल्ल्या काजारी जोड्यांनी जेजूच्या नांवान कितें करूंक जाय, जेजूच्या नांवान एकामेकाक बगसणें. मोगळा जेजू, ह्या घडये सर काजारी जिवितांच्या जोड्यांक आमी समर्पण दिता सक्रामेंतांतल्या जेजू तुज्या हातान. मोगळा जेजू, ह्या काजारी सक्रामेंतान तुवें तांकां सांगाता हाडलां सोम्या. तर ह्या घडये सोम्या सर काजारी जिवितांचेर तुजे आशिर्वाद घाल जेजू. बगसणेचो स्पिरीट तांकां दी सोम्या. वय सोम्या एकामेकाक बगसून मोगान जियोंक सोम्या तूं तांकां आदार दी. तुज्या आदाराची गरज तांकां आसा सोम्या. तुजी कुर्प तांकां जाय सोम्या. मोगळा जेजू, हर एकल्याचो आत्मो तूं बाचाव कर सोम्या, बाचाव कर सोम्या. तुज्या मोगळा पुता जेजूच्या नांवी आमी मागता सोम्या. वय सोम्या मोगळा जेजू, आज आमी प्रत्येक तरान देदोस्पोर आनी असहाय कितलेशे युवा जण आज पियोवण्याक लबदल्यात, ड्रग्जांत आसात, रिहॅब सेंटरांक पावल्यात, लव अफेरान फेल जावन आज सुसायड अटेम्प्ट करूंक चिंतात. ते कोण? ते भाव आनी भयण. ते जावन आसा आमचेच भाव आनी भयण, आमचेच क्रिस्ती भाव आनी भयण. मोगळा भावानी आनी भयणीनो, आमच्या मागण्याची गरज आज युवा जणांक आसा. तर आमी ह्या युवा जणांक सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू कडेन म्हणया, जेजू ह्या युवा जणांक तूं आपट जेजू, आपट जेजू. तुजी ही सकत जिविताची जर ह्या घडये ह्या सक्रामेंतांत तावन आमच्या युवा जणांचेर जेजू वळोवन दी जेजू, वळोवन दी जेजू. तांचें जिवीत तूं परत्यान नवें कर जेजू. मोगळा जेजू, तूं रुपीत करूंक शकताय सोम्या. तुजे कडेन जायनातलें कंचेंच ना सोम्या. वय सोम्या, आज आमच्या तरणाट्या चेड्यांक चेडवांक जेजू कोण काळोखांत आसात गी, कोण पियोवण्यांत आसात गी, कोण ड्रग्साच्या हॅबिटांत एडिक्शनांत आसात गी. मोगळा जेजू, तुजो हात जेजू हाच तांचे वयर उबार जेजू. मोगळा जेजू, तुजे हामलीक रागात सोम्या ह्या घडये जेजू तांचे थंय वळोवन दी सोम्या. तांच्या तकलेन तावन पांयां तळामसर वळोवन जेजू तांचें जिवीत तूं रुपीत कर म्हण तुजे लागीं आमी परातून मागता सोम्या. वय सोम्या, ही सर जेजू आमी आमचें जावन आसा समर्पण सोम्या. आज तूं सक्रामेंतांतल्या जेजू तूं आमचें समर्पण आयकत येता साय जेजू. येदोळूच जेजू तूं ह्या आमच्या युवा जणांक आपडताय जेजू. तुवें तांकां गूण केलाय म्हणल्यार बरो असो आमकां आसा जेजू. मोगळा जेजू, मागता तुजे लागीं सोम्या, काकुळट तांकां आमची कर, आमच्या युवा जणांची कर म्हण तुजे लागीं परातून मागता. ह्या घडये आमी अर्गान जावन गीत गाया, धन्यवाद के स्तुती गाता हूं सोम्या म्हणून आज हें जावन आसा आमचें गीत, समर्पणाचें गीत. जेजूक आमी अर्गान दिता. वय जेजू, मोगळा जेजू, हे आतां ह्या आमच्या गायना मुखान जेजू तूं हर एका युवा जणांचेर, कुटुंबांचेर, हर एकल्यांचेर तुजी दराळ आशिर्वादां बेसांवां वत म्हण आमी मागता सोम्या. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा यीशु मेरे खुदा. उपकार तेरे बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा यीशु मेरे खुदा. उपकार तेरे बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद. आमी तुजे कडेन थोडेंच विचारलें सोम्या, पूण तुवें कितें दिलें? वतून वतून दिलें सोम्या म्हाका. वय सोम्या, हांवें तुजे कडेन थोडा मांगा, पूण तुवें कितें दिलें? ज्यादा दिलें सोम्या. वय वतून दिलें. वय मोगळा भावानी भयणी, आमी विचारतना जेजू आमकां तें थोडेंच दिना, आमी विचारल्याच्या की चड व्हड मापान आमकां दिता. दराळ आशिर्वादान तो भरता आमकां. आमी कितें विचारता त्या जाल्यार तो कितें म्हणटा? दराळ मापान घे, दराळ मापान घे म्हणटा. कित्याक आमी ताची भुरगीं जावन आसा.
भुरगीं केदळा बापाय कडेन विसरतात गी बापोय तेदळा एका चॉकलेटांतलो कुडको बाप भुरग्याक दिना ते सगळ्यांस चॉकलेट दिता तशेंच जावन आसा आमचो देव आमी विसारल्या तेदळा आमकां दराळ मापान दिवचो देव तूं जावन आसा योग्यताची बढ़के दिया हे अपनी दया से तूने मुझे योग्यताची बढ़के दिया हे अपनी दया से तूने मुझे मांगने से ज्यादा मिला मुझे आभारी हूँ प्रभु में मांगने से ज्यादा मिला मुझे आभारी हूँ प्रभु में धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा हे यीशु मेरे खुदा उपकार तेरे बेशुमार कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद तू है सच्चा जिंदा खुदा तू जो बरू है भरोसा मेरा तू है सच्चा जिंदा खुदा तू जो बरू है भरोसा मेरा सेवा पूरी करके पावो मीना प्रभु ऐसा तो वरदान सेवा पूरी करके पावो मीना प्रभु ऐसा तो वरदान धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा हे यीशु मेरे खुदा उपकार तेरे बेशुमार कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा हे यीशु मेरे खुदा उपकार तेरे बेशुमार कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद जेजून केल्ले आनी एक हजाब आमी उगडासा कडया भावान आनी भयणीनो जेजून 5,000 लोकांक दिवचें तें जेवण 5,000 लोक भुकेल्ले खांगेल्ले तांकां जेवण नातलें पूण ते विंगड सुवातेर आसल्या वरवीं तांकां जेवण नातलें आपोस्तल तयार नातले कित्याक आपोस्तल तयार नातले आपोस्तल तांकां जेवण दिवंक तयार नातले कित्याक 5,000 लोक ते कशें जेजू करीत तांकां जेवण दीत म्हणलें तांकां बरो वचूं नातलो तर कितें जाता तरी जेजू तांची बिरमोत पावता आनी स्वाप प्रेरणान तांकां तो कुमक करता आनी तांची तो बूक थांबयता पळया मातेवाच्या चॅप्टरान 6:25-27 म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता कित्याक तुमी खावचे आनी जेवचे आनी विशयान तुमी कंत करतात गी म्हणून जेजू हांगा विचारता तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक न्हेसचें पांगोरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका म्हणटा सोमी
कणाप्रास जीव वर्त नेसनाप्रास कूड वर्ती नैवे म्हणटा सोमी. पळया अंतराळाची ती सुकणी तांकां ओपिनान ती लुविनान वा तुप्यांनी पुंजयनान, तरी पूण सर्गेचो बाप तांकां पोसता. आमी तर तांच्याकी उत्तम म्हणटा सोमी. तुमी तांचे प्रास कित्याकी उत्तम म्हणटा सोमी आनी म्हणटा तुमचे मदलो कोण चिंता करना आपले आवक थोड्या वेळाकपणी सोडोंक सकात म्हणटा. भावानी आनी भयणीनो, वय थोडेशे फावटी आमचो हुस्को जावन आसा. आमी कितें न्हेसचें, आमी कितें पांगोरचें आनी फाल्यां आमी जेवणाक कालें करचें, हो जावन आसा आमचो हुस्को. जेजू म्हणटा तर हांवें पळया ते कावळे अंतराळाचे उपतात ते, तांकांय लुविनांत ओंपिनांत, तांकां बारानांत, तांकां ठागोरानांत, तर त्या कावळ्यांची पोस जेजू करिनांगी. जर तर जेजू कावळ्यांची पोस करता जाल्यार आमी कावळ्यांच्या की वर्ती न्हय भावानो आनी भयणीनो. हें चिंताप आमचें जावंक जाय. वय सर्वेस्पर देवाक आमी म्हणूंक आसा, वय सोम्या आमी त्या कावळ्यांच्या की वर्ती, आमी वर्ती सोम्या, वय सोम्या आमी तुजी भुरगीं बेसांवान बरयल्लीं जावन आसा. वय आमी कितें करूंक जाय तर आमी आज आतां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक, आज आमी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमचेर मागया आनी आमी म्हणया सोम्या पवित्र आत्म्यान आमकां अभिशेक कर सोम्या. पवित्र आत्म्याच्या बेसांवांनी आमकां भर सोम्या, देण्यांनी भर सोम्या. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमी मागोवन आमी पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवान ये देवा बेगिन्स ये देवा आमच्या काळजांते. देवान ये देवा बेगिन्स ये देवा आमच्या काळजांते. पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवान ये देवा बेगिन्स ये देवा आमच्या काळजांते. देवान ये देवा बेगिन्स ये देवा आमच्या काळजांते. तूं आमचेर देवोन ये पवित्र आत्म्या, तुज्या देण्यांनी आमकां भर पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या आमकां तूं बळवंत कर पवित्र आत्म्या. तुज्या मोगान आमकां भर पवित्र आत्म्या, तुज्या सक्त्यान आमकां भर पवित्र आत्म्या. अभिशेक तूं कर पवित्र आत्म्या. ये पवित्र आत्म्या देवोन ये, आमचेर देवोन ये. सीनाय पर्वताचे देवान तूं आयलो. सीनाय पर्वताचे देवान तूं आयलो. तान आमचे पळोवंक ये देवा आमच्या काळजांते. तान आमचे पळोवंक ये देवा आमच्या काळजांते. पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवान ये देवा बेगिन्स ये देवा आमच्या काळजांते. पिडेच्या वेळार ये पवित्र आत्म्या, कश्टांच्या वेळार तूं ये पवित्र आत्म्या. शांती समाधान आमकां दिवंक ये पवित्र आत्म्या. वय पवित्र आत्म्या तुज्या देण्यांनी आनी फळांनी आमकां भर पवित्र आत्म्या.
आमकां घट कर, बळवंत कर, तुजी ससाय दी पवित्र आत्म्या. हर एका घडी आमच्या संगाता तू राव पवित्र आत्म्या. स्वताच्या वाट्यान आमकां चलय पवित्र आत्म्या. तुझ्या देण्यानी आमकां बळवंत कर. तुझ्या देण्यानी आमकां बळवंत कर. सैतानाचे सत्तेर जायत जोडोंक तुझ्या सत्तेन पर. सैतानाचे सत्तेर जायत जोडोंक तुझ्या सत्तेन पर. पवित्र आज्ञा मोगळ पवित्र आज्ञा. देवोन ये देवा बेगीनच ये देवा आमच्या काळजान घे. पवित्र आत्म्या, पिडेच्या वेळार आमी तुका उलो मारता पवित्र आत्म्या. कश्टांच्या वेळार आमी तुका उलो मारता पवित्र आत्म्या. तुजी मजत आमकां जाय पवित्र आत्म्या. तूं जावन आसाय पॅराक्लीत. तूं जावन आसाय आमचो संगत आमच्या संगाताक सदांच रावताय. पिडेच्या वेळार आमी तुका उलो मारतना तूं आमकां आयकताय. वय शांती समाधान दिवंक तूं आमचे सशीन ये. आमकां गूण करूंक तूं ये पवित्र आत्म्या. आपड पवित्र आत्म्या आनी गूण कर पवित्र आत्म्या. पिडेच्या वेळार कष्टांच्या काळार. पिडेच्या वेळार कष्टांच्या काळार. शांती समाधान आमकां लाभून तुमकर पवित्र आत्म्या. शांती समाधान आमकां लाभून तुमकर पवित्र आत्म्या. पवित्र आज्ञा मोगळ पवित्र आज्ञा. देवोन ये देवा बेगीनच ये देवा आमच्या काळजान घे. देवोन ये देवा बेगीनच ये देवा आमच्या काळजान घे. हालेलुया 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 आमची थोडी प्रार्थना आमी आमच्या सुबे मुखार दवरया. मगळा जेजू, आज आमी प्रत्येक तरावन भेटोवन दिता आमच्या डिजेबलांक. वय सोम्या, ह्या संवसारार अंगविकल हजारांनी हजारांनी आसात सोम्या. कश्ट आतात सोम्या. बेडसोर जावन बेड्डार आसात सोम्या. वय सोम्या, चलोवंक जायना सोम्या. थोडेशे युवा जाण एक्सिडेंट जावन आज पांय नात, हात नात सोम्या. मोगळा जेजू, आज आमी समर्पण दिता सर आमच्या डिजेबलांक तुज्या गायल्या हातान. मोगळा जेजू, वय सोम्या, वय जाणसो वयस तूं जावन आसाय सोम्या. गूण करसो देव तूं जावन आसाय सोम्या. आज तुजे लागीं परतून मागता सोम्या. तुवें त्या कलवार पर्वतार वरयलें एक तेंबो रागात आज आमच्या डिजेबलाचेर वरय सोम्या.
आनी तूं एक शब्द मात्र उसार सोम्या आनी ती गूण जातली. मोगळा सोम्या, पळय सोम्या, बिरमोत पाव सोम्या तांची, मोगळा सोम्या, काकूळ तांची कर सोम्या. आनी जेजू, मोगळा जेजू, आमी मागता सोम्या तुजे लागीं, परतून मागता सोम्या, हें आमचें मागणें तूं आयक म्हणून जेजूच्या नांवान हें मागणें करता तुका सोम्या. आवान बापा हे मागणी करता तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. मोगळा बापा, आमी समर्पण दिता सर रिहॅब सेंटरां मोगळा जेजू. वय जेजू, इकॉनॉमीक आमच्या भारताची उणें जाल्यार मोगळा जेजू ह्या रिहॅब सेंटरान चलोवन व्हरूंक मस्त कश्ट आसा सोम्या. तांकां दुडवाची कुमोग जाय. मोगळा जेजू, आज आमी मागता तुजे लागीं बऱ्या मनाच्या दानींक दी म्हणून जेजू. वय जेजू, बऱ्या मनशांच्या, बऱ्या मनाच्या मनशांक फोव कर जेजू. कुमकेचो आदार दिवंक ह्या रिहॅब सेंटरांक. तशेंच रिहॅब सेंटर चलोवन व्हरतल्यांचेर तुजी दराळ आशिर्वादां घाल जेजू. बरी भलायकी तांकां दी जेजू. आनी सरकारांत हांव कितें फंड आसात गी मोगळा जेजू, आमच्या सरकारान हे दोळे उक्ते करून जेजू ह्या सर रिहॅब सेंटरांक कुमोक मेळच्या बरी कुमोक कर म्हण तुजे लागीं परतून मागता सोम्या. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. सर समाज सेवका पासून मागता सोम्या. वय सोम्या, आमकां तुवें मिसून काडलां सामाजीक सेवा करूंक. मोगळा जेजू, आमकां तुज्या मोगान भर सोम्या. आमी आमच्या सेवे मुखांत उरिल्ल्यांक जेजूचो मोग दिवंक तुजी कृपा आमी मागता सोम्या. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. मोगळा जेजू, ह्या एका घंट्यान तुवें आमच्या सांगाता रावून आमकां घाल्ल्या सर आशिर्वादां खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना मोगाळी माये मध्यस्थीक जावन तुवें आमची आवय जावन तुज्या पुता लागीं मागोन धाडल्या सर बेसांवां पासत आनी ह्या कृपे पासत आमी तुका अर्गां दिता माये. आनी आमी आतां गीत गावया अकरेचें, मरये मोगाळी माये. Sacramenta Sanstanam Koruyan Sulvilyatya Rupa Bodhak Novyoriti Adharyan Sarvon Ascatvisvya Bhavartache Bordivya Sase Mahat Tase Puta Ullasami Stutizam Podvimai Sasna Sasna Ye Katarya Ursita Tu Kado Gaincha Spirita Sama Sami Navarta Sargintam Undotan Kandiloi Sesuatan
प्रार्थुया ये देवाबीचे साक्रमेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणीचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगो सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या सासनाक सर्वपददार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर समेस्तेचेर आपलो आशीर्वाद घालूं